मोगाच्या भयण भावांनो, जेजूच्या काळार जेन्ना आतां आमी पळयता, आयजीच आमी आतांच वाचपांत आयकलां, जेजू सोशी जायते लोक येतात, जायते लोक उरपुंजिनी येता आनी ताच्या काळार घडये न्हू ताचे ते धर्म शास्त्री आसले ते देवाचें काम करचे खातीर, लोकांक देवाचे मोगा सोशी ओडचे खातीर घडये तांकां ते करिनासले. आयज आमी पळयता जेजू आपलें मिसांव करीत आसा आनी ताकाच लागून ह्या लोकांनी घडये ताचें आयकलां आसत वो ह्या लोकांनी घडये ताका पळयलां आसत आनी ताणें म्हणलां आसत, होच तो, आमी हाचेरूच भाव दवरल्यार आमकां घडये पेकोवणी मेळटली, आमकां घडये सोडवण मेळटली अशें म्हणून आयज आमी पळयता जायतो लोक जेजू लागीं येता. जेजूक वेळ देखून मेळना तो एकसुऱ्या जाग्यार वचूंक, पूण ते उरपुंजनी जेजू लागीं येतात, कित्याक तांकां तो भरवंसो आसा कित्याक जेजून तो दिल्लो आसा. आनी जेजून कशे भशेन दिला, ताणें तो आपलो मोग तांकां दाखोवन तो दुबळ्यांक वो कोण पिड्या रोग जाल्ल्या लोकांक बी बरें करून ताणें आपलो मोग दाखयल्लो आसा. आनी आयज मोगाच्या भोवान भयणो, होच मोग आमी आयज ह्या वाचपांतल्यान आमकां जेजू दाखोवंक सोदता. आयज आमकांय जेजू भाशेन होच मोग परगटूंक आपयल्लीं आसात. जेजून जशें केलें तशेंच आमी दर एक क्रिस्ताची पाटलादारां आमकांय करूंक आपयल्लीं आसात. आयच्या पयल्या वाचपांत देखून आमी पळयता देव दाविदाक आपलो मोग दाखयता आनी तो दावीद देवाचेरूच आपलो भावार दवरता, आपल्या देवाचेरूच पातयेता म्हणून ताका ताच्या जिवितांत सगळें बरें जावंक लागता. पूण सावल जाकाय देवान विजून काडलेलो, पूण तो निराश जाता, तो ताचेर बेजार जाता आनी ताका मारूंक सोदता. आमी दोन तरेचे स्वभाव पळयल्ले आसात. मोगाच्या भयण भावांनो, जेन्ना आमी देवाचेर भावार दवरतात, आमी आमचें जिवीत आख्खें देवाचेर रोमतात, तेन्ना देव आमच्या जिवितांत जायत्यो मिलाग्री, जायती बेसांवांनी तो आमकां भरता. आमी तरी आमचेच पदवेचेर, सावल राजा आसलो तो आपणाचेच पदवेचेर ताणें घडये भावार दवरलो आसत, देवा सोशिल्लो तो पयस गेलो आसत, ताकाच लागून ताच्या जिवितांत जायते पण निराशेपण आयलें. आयज ह्या वाचपाचेर नियाळ करता आसतना मोगाच्या भयणी भावांनो, आमी देवाच्या मोगाचेर आमी नियाळ करुया. देवान आमकां जायते देण्यान बोल्ले आसात. आमी देवाक दिनवासतात काय वो आमी आमचेच आमी खुशाल जाले उपरांत आमकां कितें मेळ्ळें तें उपरांत देवान दिल्या उपरांत आमी सुस्त बसून आसात काय, हे भशेन आमी देवा सोशिल्लीं पयस गेल्यात काय, आमी नियाळ करूंक गरजेचो. आयज जेजू लागीं जशे लोक ओडोन येताले तशेंच आमी ओडोन जेजू सोशी वचोंक देवा लागीं हीच कृपा आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया.